नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जवीन फर्नांडीस आणि ही कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान दिल से येवकार दिता. मोगाच्यानो आमचे भेटेक आयज तुमच्या आमच्या सगल्यांच्या मोगाचो न्हय फकत तो एक प्रोड्युसर डायरेक्टर पण एक रिनाउंड मनीस आनी तियात्र अकॅडमी गोवाचो प्रेसिडेंट मेनिनो फर्नांडीस. खरें म्हणल्यार तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट हाच्या परस मेनिन दे बांदार म्हणून आमी ताका चड चड वळखतात. न्हय फकत डबल सेंच्युरी ट्रिपल सेंच्युरी किंग म्हणून जाणें नामना जोडल्यात मेनिन दे बांदार. Ami teatris, zaites kotão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kotão radis. Ami teatris, mola de gram che son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. मेनिन बाब तुका डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन दिल से येवकार. तुमकांय माय मोगाचो येवकार. मेनिन बाब तुजें भुरगेपण आनीक ही कलेची आवड हाचे मातसो उजवाड घालशी. भुरगेपण म्हणजे हांव पयलो तुका मराठल्यान इस्कॉलाक येयलो. मराठल्यान इस्कॉलाक येवन मागीर फोर्थासून आसता ती फिफ्थाक हांव 2 पार्ट फेल जालो इंग्लिशीक लागून. कित्याक मागीर हांवें मुखार वयता म्हजी ही मुंगे पळय काळजां पळय कला आसली ती पांयचे हितूंतल्यान येयल्या. त्या पांय म्हजो ते कोंत्रू डांस म्हणटाय ते शिकयतालो नाचतालो. पांय मुगे टेलर पूण पांयगे हांवें टेलर पूण कांयच ना पूण हांवूय टेलर जालो. पयलें हांवें कागदाचें कालसांव शिंवन म्हज्या आंगार घातलें पाटकून फुटलें. हें जावन आसा हें म्हजें तकलेंतलें. म्हणटच उपरांत हांव होली ट्रिनिटी हाय स्कुलांत भितर सरलो 5वी दिसतान. थंयसर फादराचे बर्थडे आसताले तेन्ना आमकां सोयग मेवतालो त्या बर्थडेक कांतारा म्हणून. आनी हांव तेन्नाच आमी NCC बी कारवार बी वयताले तेन्ना हांवें पयलेंच कांतार घडलें थंयसर. आनी उपरांत हांव ह्या जमनीर हेळांक भितर सरलो. पांयची म्हाका रगतांतल्यान आसलें तें हांवें वयर काडचें पडलें. आनीक पांयक भिवून हांवें म्हजो पयलोच खेळ गोरवांच्या गोठ्यांत शिकयलो. जशे परी जेजू क्रिस्तान आपलो जल्म गोरवाच्या गोठ्यांत घेतला तेच परी म्हजो तियात्रीसपणाचो जल्म गोरवाच्या गोठ्यांत जालो. वाव. मेनिन दे बांदार हें नांव कोणें घातलें तुका आनी कित्याक? आमचें घर कोमळा तोडे वयर आसलें बांदाचेर. आनीक थंयसर म्हज्या शेजाऱ्याक 100 मिटर पयस 150 मिटर दिसतो आनी एक मनीस आसलो. म्हज्यो चिट्यो ताका मेळप ताच्यो चिट्यो म्हाका मेळप अशें हांवें एका दिसाक म्हजें हेळान चलता आसतनाच हांवें मेनिन दे बांदार म्हूण नांव दिलें. कित्याक म्हजें घर त्या बांदाचेर आसलें. आनी उपरांत मेनिन दे बांदार दिल्या उपरांत एक खरी घडणी घडली जेन्ना बांदार हो पळय म्हजो दुसरो मेनीन आसलो म्हजें चेडूं त्या मेनिनाच्या चेड्याच्या मोगान पडलें आनी तो ताचे लागीं काजार जालो. म्हणटच बान आसलो घातलेलो तो एकठांय जालो. आनी पळय कसलें तें देवाचें निर्मण तें जेन्ना ताका लागून म्हाका मेनिन दे बांदार पडलें आनी म्हजें चेडूं ताचे लागीं काजार जालें चेड्या लागीं. हो जावन आसा एक म्हजी बऱ्यांतलो बरो एक घडणी अशी. तो मोगाच्यानो मेनिन बाब आपल्या स्कुलान पाद्रीचे बर्थडे आसता तेन्ना ताका सुयोग मेवलो आनी तो माचयेर पावलो. कलेचो ताचो जो मोग आसलो जी आवड आसली ती वयर वयर पावत रावली आनी ताच्या पांयन ही देणगी ताका दिली. आनी मेनिन दे बांदार हें नांव घेवन ताणें एक आपलें बरेंपण जोडलें. एक मोगाचो बान घातलो ताचे दुवेन आनी दुसऱ्या मेनिनाच्या
चेड्या लागीं तें काजार जालें. पूण आमी म्हायती घेवया. म्हणजे बाबा तूं जमनी वयलो पयलो खेळ कितें बरयलो तुवें आनी कितले जाले तुजे खेळ? हांवें 200 वयर जमनीले खेळ बरयल्यात, कार्नवालाक तशेंच इस्टराक. पयलो म्हजो खेळाचें नांव भिकारी, इपार जाल्ली भिकारी म्हूण. कितें आनी तेन्ना इपार चलता आसतना तेन्ना त्या खेळाची रेट आसली 10 रुपया. ओके. 10 रुपयान आमी इपार करताले, खेळ दाखयताले. मागीर करता करता कार्नवाल येता येता मागीर हांव करीत रावलो. इतलो म्हजे हेळ परजळले, उपट बरोवन लोक पळयतालो, जागो मेळनासलो. मिलिंदे बांद्राचो खेळ म्हणल्यार सगलो लोक धांवन येतालो. अशें म्हजो मारियो मिनीस पासून सदांच उगडास करतालो. कितें तुजे हेळ पळोवंक आमी धांवन येताले म्हण चिंचणी. आनी चड करून चिंचणी, कुंकोळी, वेळे हे जाग्यांनी म्हजे खेळ नाविले. हे जाग्यांनी म्हाका खेळ दाखोवन त्या लोकांनी म्हाका बरो सूर काडलो आनी शेकी हांव माचयेर पावलो. माचयेर तुजो पयलो नॉन स्टॉप ड्रामा कितें? पयलो म्हजो माचयेर नॉन स्टॉप ड्रामा नशीब आनी तुफान. ओके ओके. आनी तुवें तुजो अनुभव कसो कितें आसलो माचयेर जेन्ना तूं प्रोफेशनल माचयेर नॉन स्टॉप ड्रामा घेवन आयलो तेन्ना एक एज अ रायटर, डायरेक्टर, प्रोड्युसर आनी एक्टर? तेन्ना हांव एक्टर आसलो. जमनीचेर पासून हांव काम करतालो आनीक मागीर उपरांत माचयेर पासून हांवें काम केलां. पूण हांव एक्स्ट्रा रावतालो. कोण दुयेंत पडटा, कोण आनी कितें जाता, कोण येंग आसता रावता, ताका लागून ऑन द स्पॉट हांव माचयेर चडून रोल करतालो. मागीर ह्यो पयलो जो तियात्र आसलो तेन्ना तुजो अनुभव कसो कितें आसलो? पयलो तियात्र हांवें गांवच्या भुरग्यांक शिकयल्लो. हालीं गांवचे आनी गांवच्या भुरग्यांनी म्हाका आदार केलो. आनीक हेळांतूय जायते म्हजे भुरगे नवे नवे भुरग्यांक हांवें हाडले आनी ते भुरगे बरे उंच पावून आज ते तियात्रांनी पासून नाचून जाणटे जाले. आनीक तेन्ना आमचे लागीं पयशे नासलेले एक पावडर आनी कितें हाडूंक. जेन्ना चिरो फातर ताका दोळे मदें कितें आसता तें काडून आमी पोल्याक लावून आमी तेन्ना ते आमचे मुखाबळ भल दिताले. तर एक आर्टिस्ट भिकारी जावन जमनी वयलो खेळ घेवन आयलो, उपरांत नशीब आनी तुफान जावन ताणें डबल सेंच्युरी केली, ट्रिपल सेंच्युरी केली. आज वेर तुवें कितले तियात्र बरोवन माचयेर हाडले मिनी बाब? आतां म्हजो तियात्र चलता तुमी जबाब दियात ओ 66 प्रोडक्शन, 60 तियात्र आनी 60 वर्सां म्हाका. म्हणजे जितल्या वर्सां तुजे आसा तितले तियात्र तुजे जाल्या. हय. तुजी डबल सेंच्युरी आनी ट्रिपल सेंच्युरी तुज्या तियात्राची जाल्या, ताचे विशीं आमकां मातशें सांगशी? पळय, अजून पासून हांवें 6 सेंच्युरी केल्यात. 6 सेंच्युरी. एक म्हणजे ट्रिपल सेंच्युरी, डबल सेंच्युरी आनीक हेर म्हजे 100 वयर जाल्यात आनी 50 वयर म्हजे जायते तियात्र जाल्यात. डबल सेंच्युरी म्हणजे 1984-5 वर्साक हांवें सुकोरिना तियात्र बरयलो. सुकोरिना तियात्र बरयलो आनी ताची लोकांक कितली आवड जाली आनी वेता थंयसर हो तियात्र हावसफूल. दुसऱ्याचे पासून तियात्र कॉन्ट्रॅक्टरान घेतलेले ते बोंद दडवून म्हजो तियात्र वताले. इतलो इतिहास रचलो आसा. आनीच एका वर्साक 215 ताचे शो जालेले आसात. विद्यानगरांत ताची डबल सेंच्युरी जालेली आसा. आनीक गोंयांतूच म्हजी सेंच्युरी नॉन स्टॉपाची, गोंयांतूच म्हजी सेंच्युरी बोमाय बी वचोन आसतना. उपरांत म्हाका गाल्फाक वचपाची संदी मेवली. सुकोरीन तियात्र 1985 आनी जेन्ना एक गाल्फांत वचपाची संदी मेवली म्हणटच म्हाका कोणें लेटर केलें आनी हांव सारको खुशाल जालो. म्हजो तियात्र गाल्फाक वेता. पयलेच फावट कोणाचे तियात्र वचोन आसले. व्हडलो अभिमान कसो जालो. होय, सारकें अजाप जालो आनी खुशालकाय भोगली आनी आमी गाल्फाच्या दुबयच्या शारांत गेले आनी थंयसर म्हजे हाल नासले. लेजिलंडांत एकूच दिसाक 4 शो जाले. ग्रेट. उपरांत आबुधाबी जालो आनी उपरांत दुसरे फावटी हांव गेलो, तिसरे फावटी हांव गेलो आनी उपरांत जायते डायरेक्टरांक रस्तो उक्तो जालो गाल्फाच्या शारांत वचूंक. देखून हांव लोकांक शाबासकी दिता कित्याक लोकांचे आवडीन हो तियात्र म्हजो डबल सेंच्युरी जालो. आनीक परतून हांवें 31 इयर्सान हो परत तियात्र काडलो 2015. परतोय ताचे 92 शो जावन लोकांक उबान दवरलो आनीक लोकांक
आपल्याच तोंडान सांगलें ट्रिपल सेंचुरी म्हूण हें म्हाका नांव दिलें आनीक 309 शो करून हो तियात्र सोंपयलो. वो इतलो तियात्र हिट जावपाक लोकांचे आवडीचो जावपाक कारण कितें गूट कितें आसा कितें हाचे भितर? गूट म्हणजे एक रियल हिस्टरी आसली पूण ती हांवें बरी मॉडिफाय करून ती लोकांक मानता तसली केली. आनीक ह्या तियात्रांत पळय कांत हांवें घडलेले ओपाऱ्यांनी रायमिंगांनी आनी हो तियात्र डायलॉगांनी आनी तसोच रायमिंगांनी आसलो. हें लोकांक तें सारकें अजाप दिसतालें. जेन्ना रुजा डायस डायलॉग मारता तेन्ना लोक आंगाची लव उबी करतालो आनी ताचें आयकून लोक दादोशी जातालो. इतलो सारको तियात्र नेटान वेतालो आनीक लोकांक मानलो. दुसरेय फावटी काडलो तेन्ना लोकांक उपट घालून पळयलो हावसफूल शो मारगांव शारांत. मिनी बाबा सुकोरिनाचो ओपनिंग सारको हिट हांवें आयकलो ते भाशेन. म्हाका अजून सुयोग मेळोंक ना तियात्र पळोवंक पूण ओपनिंगाचे 4 लायन्स आमकां आयकूंक मेळत आमच्या ऑडियन्साक. बरो क्वेश्चन कित्याक हो ओपनिंग म्हटल्यार लोकांचो आवडीचो आनी खूंय गेमीक वेतात आनी कसले फंक्शनाक पार्ट्यो जातात. हो ओपनिंग म्हजो चालूच आसा लोकांच्या तोंडांतल्यान. लोक म्हणटा वेता थंयसर ओपनिंग सगळ्या जाग्यांचेर आनी सगळे पळय पार्ट्यो जातात थंयसर म्हणटात. आतां हांव म्हणून दाखयता. आयकोत कोसूतरां घुसपुतिली चिंतना सांगोंक जायना उमाणे कोलो आसलो गोलीत कांसोली पोन रावलो वालीत करून आपले रोवाणे आशेताले उदकाक धरून ताणें बेबकाक होर्सान दावो नेवाणे घरांत आसतना शिव कोणे काडलो जायत जीव अजून सांपळावंक ना कोणे. तुजे बरपावळीक तूं चडशे खंयच्या विशयांक हात घालता? म्हजे सगळे विशय म्हणजे म्हज्या फॅमिलीचेर बरोवप तियात्र आनी हांवें बरयलोले तियात्र अजून खंयचोच नेगार वचोंक ना. लोकांनी म्हाका शाबासकी दिल्या कित्याक म्हज्या तियात्रांत बरी मॅसेज आसता आनीक म्हज्या तियात्रांत फॅमिलीक मानता तसले डायलॉग आसतात. बेश्टे म्हणजे हांव कांयच बरयना कित्याक डायलॉग म्हज्या तियात्रांत आसतातच आनी कॉमेडी पासून म्हणजे इन्क्लुडींग आसता. आनीक एक एक पावटी लोकांक मानता जाल्यार ती भायरूय बसयतात. इतलेंच न्हय हांव गाल्फाक 9 पावटी पावलां तियात्र घेवन. 9 पावटी म्हाका इतली लोकांनी वाखाणलो आनी तेच परी हांव 3 पावटी लंडन शारांत UKक म्हजे तियात्र दाखयल्यात. ह्या परदेसांत तुका कसो कितें रिस्पॉन्स आसलो? परदेसांत म्हाका रिस्पॉन्स सारको बरो आसलो आनीक लोक म्हणटालो त्याचे डायलॉगूच आयकपाचे म्हणून. आनी आतां पासून तो तियात्र काडला तुमी जबाब दियात. तो सारको इतल्या डायलॉगांनी बरयला आनी म्हाका दिसता इतले डायलॉग हांवें खंयच्याच तियात्रांत बरोवंक ना म्हणून. फिलोसॉफिकल स्क्रिप्ट आनी फिलोसॉफिकल डायलॉग इतले सारके डायलॉग आसात. मिन बाब तूं म्हणटा तुज्या डॅडीची कला तुका मेवली मागीर मुखार इस्कॉलान फादरीन तुका म्हणजे आदार जालो तुका तुजे भितरली कला भायर काडूंक. तूं ह्या कला मळार वावुरतना कोणाक एक आपलो एक आदर्श म्हजो हाचे म्हाका हेचे भाशेन हांव पावलो आनी हाचे भाशेन म्हाका जावंक जाय म्हणजे तुजो आवडटो कलाकार कोण? आयज पासून न्ही हे तियात्र पळय बरयतात न्ही ते रुजारीच्या डायरेक्शनाचे बरयतात. रुजा रॉड्रिग्साचे आनी आमी रुजा रॉड्रिग्साच्या डायरेक्शनाचेर चलोन सगळे आयज भुरगे डायरेक्टर जावंक पावल्यात. हे नॉन स्टॉप पळय रुजारीन बदल केले आनीक जायते तातूंत बरेपण हाडलें आनी भुरग्यांक घालून डायलॉग मारून ताणें शिकयले आनी आयज पासून हांव पासून तियात्र बरयता ते रुजारीच्या डायरेक्शनाचेर. कित्याक जे पळय आतां पळय पयलीं पळय तियात्र जाताले ते 7 पड्ड्याचेर तांची स्टोरी आसताली. कळ्ळें तुका? 7 पड्डे 7 एकूच घर. म्हाजी तेंगे रोड सीन आसताली म्हाजी गार्डन सीन आसताली पूण एकूच घर आसतालें. पूण आतां चोय कितलीं घरां आसात ती. आतां तुका म्हज्या तियात्रांत 22 सुमार तुका देखावे दिश्टी पडटात पूण ही लायन खाली नॉन स्टॉपांची अजून पासून. म्हणजे अशें म्हणटात की रुजारी बाबान जमनी वयले खेळ माचयेर हाडले नॉन स्टॉप ड्रामा. नॉन स्टॉप ड्रामा पयलीं कॉम्पिटिशन आसतालीं एक पार्ट ताची एक पार्ट दुसऱ्याची. तेन्ना झगडीं जातात म्हणून रुजारीन दोनूय पार्ट्यो आपली केल्यो. एकेच रात्री आनी आमी फातर उपरांत ते
अशें तशें करून ताणें आपली तकली उजार केली आनी नॉन स्टॉप ड्रामा म्हूण ताणें काडलो 3 वरांची एकूच स्टोरी. ताचे फाटल्यान सगळे आमी धांवंक लागले. म्हणजे रोझारियो रॉड्रिगीस तूं आपलो एक ह्या तियात्र फिल्डांतलो गुरू कसो मान? गुरूच तो, सगळ्याचो गुरू. आनी कोण हो गुरू न्ही म्हणटा तो हांव मानून घेयना. कित्याक हो गुरू तो गुरूच, कित्याक ताच्याच पावलांनी चलता, ताचेच नोदरेन हाडलेल्या तियात्रा वरवीं ते डायरेक्शनाचेर हे तियात्र चलता. आपण जोरी कितलो वयर पावलो जाल्यार मिनीन बाबाक अजुनूय एक दिसता हो म्हजो गुरू, ताचें हें घेवन आपूण ह्या मार्गान मुखार वचत आसा आनी आयजूय वचत आसा. मिनीन बाबा, तुज्या फिटनेसाचें मातशें एक कितें उजवाड घालशी. तूं आमी 2 वर्सां पयलीं पळयलेलो, 5 वर्सां पयलीं पळयलेलो मिनीन बाबानार आयजूय तसोच आसा. हाचें कारण कितें जाय? हें एक देवाचें देणें. आनी तुवें विचारला तें एक उमाळें, पूण हें जावन आसा देवाचें देणें म्हाका फावो जालां. आनी खरेंच म्हाका दिसता आजून पासून हांव आसा तसोच आसा म्हणून. आनी लोकूय म्हणटा जशें तुवें म्हणलां तशें. आनीक हांव खाता बरो, जेवता बरो, कितें आनीक हे भाशेन हांव हॅपी आहा. हांव हॅपी आहा. हांव चिंतना न्ही म्हाका कितेंय वायट पासून घडल्यार हांव चिंतना न्ही घुस्पोन हांव तें घेवन भोंवना. आयज हाडलें आयज हायलें, आयज कितें दिलें तें रोखडें भायर मारलें अशें. हे परी मनशान सदांच हॅपी रावंक जाय. चिंतून चिंतून रावलो जाल्यार तूं भावत वेता, देखून आजून पासून फुलतो कळो जावन आसा. म्हाकाच्यानू एक व्हडलो संदेश मिनीन बाबान आमकां दिला. आमी जरी आमच्या जिवितान कितलीं संकश्टां नासलीं, कितले त्रास जाले जाल्यार आमी सदांच हॅपी रावंक जाय. आनी जरी तर मनीस हॅपी रावत जाल्यार तो सदांच एक फुलतो कळो कसो रावता, फुलतें फूल कशें रावता आनी तो सगल्यांकूच पोतें, सगल्यांकूच आवडटा, सगल्यांच्या मोगाचें जाता. आनी आमकां खबर आसा सरकारान आमच्या तियात्र अकॅडमी कॉमर्स केली. ती तियात्र मातशी घटमूट करूंक, तियात्राक बरो पावणो उंच दर्जो हाडूंक आनी तियात्रिस्तांक एक वेगळो आदार दिवंक. आयज मिनीन बाब तूं तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट म्हणून वावर करता, अध्यक्ष तूं आसा. तुवें आयचे नवे पिळगेक ही तियात्र मातशी लायक जावची, आवडची म्हणून वेगळें कितें केलां? हांव प्रेसिडेंट जावन आनी मारियो व्हायस प्रेसिडेंट जावन जायतें बरेंपण भितर हाडलां. जेन्ना ही स्किम्यो लिपोवन आसलेल्यो त्यो आमी उजवाडांत हाडल्या. ते हे आदीं कोणेच ते स्किम्यो हाडूंक नात नोंदरे मुखार. जेन्ना मारियो आनी हांव दोगोय मेळून आमी बरो वावर करताले आनी तो एकदम बरो वावुरपी आसलो. म्हाका ताजो जायतो सापोर्ट मेवतालो. आनी हें आमी चिंतलें हो तियात्र कॉलेजींनी हायर सेकंडरीन व्हरोंक. कित्याक नवी पिळगी येवंक नवे पिळगे, कित्याक आमी आतां जाणटे जायतले आमचें सोंपत वेता आनी हो तियात्र आमी नवे पिळगेच्या हातीन दिवन तो फुडाराक ताणें हो तियात्र उंचले पावंड्यार धरूंक सारकें अशें आमी चिंतलें. जेन्ना पयले आमकां 3-4 कितें तियात्र मेवले हायर सेकंडरी, दुसऱ्या वर्सा आनी चड जाले आनी तिसऱ्या वर्सा आतां जेन्ना मारियो आमचो सोंपतोच सुकोद्या सांता क्रुजान आयज आमचे मदीं ना, देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो. बरें सूख फावो. मारियो आमच्या मदीं ना खरो, पूण आतां ताचे जाग्यार सुकोद्या सांता क्रूज येवन आमी दोगोय गोट रावन आनी मेंबर सेक्रेटरी देवकारूय आमच्या सांगाताक आसा, ताका घेवन आमी तियात्र अकादमी जे कोणेच वावर करूना तसलो वावर करून आमी फुडें पावलेले आसात. आनी हो तियात्र इस्कॉलांनी भितर चल्ला हे पावटी आनी 5 तियात्रांनी भाग घेतला. ताचें कॉम्पिटिशन सोंपलां. हायर सेकंडरी कॉलेजींतल्यान हो तियात्र 3रे वर्साक भितर सरता. देखून हें आमी बरो वावर केला म्हणून लोक पळय उलयता. खरेंच हे तियात्र अकादमीक प्रेसिडेंटाक आनीक ताचे वांगड्यांक कमिटीकूय शाबासकी म्हणून. आनीक आतां आमचो टर्म सोंपत वेता. हांव मानतां जे फुडाराक कोण प्रेसिडेंट कोण वायस प्रेसिडेंट कमिटी येता ताणें आमच्या पावलांनी चलोन ही तियात्र अकादमी उंचल्या पावंड्यार धरून आनीक आमच्या फुलत्या भोंग्यांक फुलांक फुडाराक हो तियात्राचे हातान दिवन हो तियात्र परजोळूंक मागता. खूब बरे विचार तुजे. आनी हांव सदमतां तुजोय सांगात, जे कोण नवी कमिटी येतली तांकां तुजोय सांगात, तुजोय आदार आसतलो. शुअर. नवे आयज कलाकार भितर सरतात
आतां तुवें सांगलां ते भाशेन तुमी कॉलेजीक आतां स्कूल लेवलाचेर तुमी कॉम्पिटिशन केलें खरेंच नवी पिळगी भितर येवंक कित्याक आयज काल नवे भुरगे येतात चेडे येतात चेडवां येतात मागीर एक दोन तियात्र जाल्या उपरांत दिश्टी पडना कॉम्पिटिशनाकूय जायत ना आतां तुमी एक वेगळें ह्या नव्या भुरग्यांक तुमचो संदेश कितें आमी मुखार सरल्यात कित्याक जेन्ना आमी वर्कशॉप पासून कोत्तात तियात्राक आमी भुरग्यांक वयर चोडोंक आनी तियात्रांनी भितर सरोंक पूण जायते पावटी जे कॉम्पिटिशनान भितर सरतात पूण जायते पावटी भुरगीं हे कमर्शियल तियात्रांत भितर सरोन फाटीं सरतात पूण हांव मागतां भुरग्यां लागीं ताच्या आवय बापाय लागीं ताच्या फॅमिली लागीं हो तियात्र म्हणजे एक आतां बेश्टे हें ना तुगेले बिजनेस जावन आसा ह्या तियात्राचेर आमी जायते बरेपण भितर काडलां आमचो गोराबो केला सगळ्यांनी गोराबो केला कोणेच ना म्हणून जावचें ना कित्याक हो तियात्र जेन्ना भुरग्यांनी तर सांबाळलो जाल्यार फुडाराक भुरगीं ह्या तियात्रा वरवीं आपलो गोराबो करूंक पावतलीं देखून आवय बापायक उलो मारता तुमच्या भुरग्यांक तुमी तियात्रांत भितर काडात आनी आमचो तियात्र मोरसोर सांबाळात मिनीबाब चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तुजे भाशेन जायते मालगडे नवे रायटर डायरेक्टर प्रोड्युसर आनी एक्टर सिंगर लोकांचे नदरेक हाडटात तुमची म्हायती घेवंक तेन्ना तुजो हाचेर कितें म्हण जेन्ना तुमी हें पळय आमकां हाडून तुमी तोंडांतल्यान विचार घालून जाबाब सोदतात न्हय एकदम बरेपणाचें आनीक हांव जॉयविनाक आनी तुका शाबासकी दिता कित्याक ही हिस्ट्री जाल्यार तूं सोंपतोच हें तुज्या हाटल्यान तुमी घालून आमी कितें केलोलें आसा तें तुमच्या आनी लोकां मदें दाखोवंक जाता एक हिस्ट्री जावन आसा तुमकां शाबासकी आनी फुडाराक तुमी दुसरी येवजण काडून अशें तुमी करीत रावचें आनीक आमचें तियात्र तुमी सोंपल्यार पासून वद्य मेल्यार पासून तांकां बरें जिवीत दिवन उंचले पावल्यार दवरचें ओपारी जरी तर तुज्या सुकोरिनांतले दोन आयकोंक मेवल्यार बरें जातलें चड कशेन कोण मोइजेसाचो पोस्को होय मोइजेसाचो पोस्को जाला देखून तुजो हुस्को तुका घेवन आयला मोस्को हांव नको जालो तूं मनान म्हणून इतलो कुस्को कोण मोइजेस तूं म्हज्या दारांत होय हांव आयलां तुज्या दारांत कित्याक तुवें पाडकाक मारलां देखून फारान आनी आतां आजचें दाखयता तुका कितें तें कारण वाव ग्रेट मिनीबाब सुकोरिनान तुका डबल सेंच्युरी ट्रिपल सेंच्युरी कडेन पावयलो आनी आयजूय तूं त्याच नेटान आयजूय आयच्या ऑडियन्साक त्याच मोगान तुज्या तियात्रा कडेन तूं ओडून हाडटा हाचो गूट कितें हाचो गूट म्हणजे जेन्ना पळय कितें घडटालें तें आतां पासून घडत आसा जेन्ना कितें पळय लोकांचे नदरेक येतालें तें आतांय येता पूण आतां आमी ते नदरेन तियात्र बरयनात आतां आमी नवे पिळगेक नवो सब्जेक्ट नवी घडणी आनी ह्या समाजाचेर आतां कितें घडटा तें आमी नदरे मुखार हाडून तियात्र बरयतात आनीक हे लोक तियात्र मानून घेतात कित्याक नवे परजेक नवे तियात्र मोगाच्या न्हू मेनीन बाब म्हणटा आमचो जो लोक आयज ऑडियन्स मानून घेता ते भाशेन आमी लोकांक दितात कित्याक तियात्र जावन आसा एक समाजाचो आरसो समाजान जी कितें घडणूक घडटा ती तियात्रीस आपले बरपावळीन आपल्या बुकाचेर हाडटात आनी आमचे नदरेक हाडटात मातशे वरवीं मेनीबाब डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन तूं आयलो तुजी मोगाची उतरां तुजी अनुभवाची उतरां तुज्या जिविताची काणी तुवें हांगा उक्ती केली त्या पासत चॅनल 8चे सगळे कारभारी तुजे मनाक काळजांतल्यान उपकारी आनी एक तुका ल्हानशीच भेट चॅनल 8ची देव बरें करूं तुका आनी जॉबिनाक कित्याक ही भेट घेतना ही सदांच भेटीचो म्हाका उगड आसा देव बरें कर तर मोगाच्या न्हू वाचलो मेनीन दे बांदार तुमच्या आमच्या सगळ्यांच्या मोगाचो सगळ्यांच्या आवडीचो ट्रिपल सेंच्युरी किंग आनी तियात्र अकॅडमी गोवाचो प्रेसिडेंट अध्यक्ष मेनीन दे बांदार तर अशेंच नवे आनी सिनियर तियात्रीस्ट येतले आमचे भेटेक सांगूंक आपले जिविताची काणी तेन्ना चुकय नासतना पळयत रावात चॅनल 8चो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिल से